फोटो काढ. मित्रांनो 2024 MP इलेक्शन येता त्या 7 मे ह्या दिसा आसा. 16 तारखेच्यान गोंयांत फॉर्म भरपाचें काम चालू जातलें. हरशीं फॉर्म भरपाचें काम 12 तारखेच्यान जालें. खूब जाणांनी अजून पसून कोणी फॉर्म भरिल्लो म्हाका तरी दिसना. पूण 16 तारखेच्यान मोठ्या प्रमाणांत हें काम चालू जातलें आनी मोगो पक्षाचो पूर्णपणे ह्या वेळार पाठिंबो भारतीय जनता पक्ष म्हणजे NDA अलायन्सात मोगो पक्ष आशिल्ल्या कारणान भारतीय जनता पक्षाचो जे उमेदवार 2 उबे रावल्या, सावथ गोवा बाय पल्लवी धेंपो आनी नॉर्थ गोवा जे आमचे आतांचे मंत्री आसा आनी गेले 5 निवडणुको जे जैतवंत जाले MP म्हणून ते बाब श्रीपाद नायक हे उमेदवार म्हणून उबे आसा. आणि मोगो पक्ष साधारण प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत मोगो पक्षाची भरपूर मतां आसा, जवळ जवळ 24 कॉन्स्टिट्युएन्सी अश्यो आसा की ज्या कडेन मोगो पक्षाची 2.5 ते 3,000 वयर मतां आसा. आनी ह्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी मोगो पक्षाचे पयलींचे उमेदवार, कार्यकर्ते, सगळे आमचे एक्झिक्युटीव कमिटी, वर्किंग कमिटी आणि बूथ कमिटी असे सगळे मन बसून ह्या NDA अलायन्सा खातीर काम करताले. आणि ह्या 24 मतदारसंघात हायेस्ट मतां अलायन्स कॅन्डिडेट बाब श्रीपाद नायक आणि बाय पल्लवी धेंपो हांकां कशी मेळटली हे पळोवपाची आनी ताच्या खातीर जो कितें प्रोग्राम करपाक जाय आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या आशिर्वादान हे सगळो प्रोग्राम येणाऱ्या 3 दिसांत आमचो जातलो. आनी प्रत्येक मतदारसंघात ह्या 24 मतदारसंघात आमच्यो कमीत कमी 4 मिटिंगो पब्लीक कश्यो म्हणजे एखादे कार्यकर्ते कमी आसात पूण संबंद 24 मतदारसंघात कमीत कमी 4 मिटिंगो आमच्यो मोगो पक्षाच्यो जातल्यो. आनी त्या खातीर संबोधीत करपा खातीर आमचे जे बरे मागपी आसा ते आमकां सहाय्य करताले. आनी त्या खातीर सगळ्यांत म्हत्वाची जी गोश्ट आसा ज्या सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा ह्या हातूंत जवळ जवळ आमची 1 लाख मतां आसा. आनी ही 1 लाख मतां बाब श्रीपाद नायक आनी बाय पल्लवी धेंपो कशी मेळटली हे पळोवपाचें काम मोगो पक्षाचे नेते ह्या हेणे म्हणजे आसात. पूण त्याच बरोबर आमच्या एक्झिक्युटीव कमिटी आमचो आमदार बाबजीत आरोलकर आनी त्याच बरोबर जे आमचे उमेदवार उबे राविल्ले जे 200 मतांनी पडले, 150 मतांनी पडले, 70 मतांनी पडले, 80 मतांनी पडले, 225 मतांनी पडले, हे सगळे जे उमेदवार आसा तांकां कार्यरत करतले आनी तांच्या माध्यमांतल्यान आमी लोकां कडेन पर्यंत वतले.
आनी येता ते 7 तारखेक हे दोनूय जे आमचे एलायन्साचे उमेदवार आसा NDAचे तांकां भरपूर मतांनी आमी निवडून हाडटा. आज म्हाका सांगपाक आनी एक गोश्ट आसता की ह्या दिसान एक न्यूज येता. ती न्यूज अशी येता की नॉर्थ गोवा उमेदवार जो काँग्रेसीन दिला इंडिया तो भरपूर शिकलो म्हणून. म्हजो एक प्रश्न आसा, जर तो भरपूर शिकला, जवळ जवळ गोवा म्हापसा अर्बन स्थापन जायत बसून तो ह्या बँकेचो प्रेसिडेंट आसलो. जर तो शिकला जाल्यार ही बँक डबघाईक कित्याक पावली हें ताणें लोकांक सांगचें. हांव म्हणना ताणें कितें केलो म्हणून, नाजाल्यार हांव सांगता ही डबघाईक कित्याक पावली. कित्याक हांव कॉर्पोरेशन मिनिस्टर 2006-07 आशिल्लो आनी तेन्ना ह्या बँकेचे सगळे बॅलन्स शीट हांणी मोठी मोठी जी लोन दिल्या ते सगळें हांवें स्वता पळोवपा खातीर दोनूय म्हापसा अर्बन आनी दुसरें मडगांव अर्बन हे दोनूय ज्यो बँको आसा त्या बँकेचे सगळे जे लोनी दिल्या पळय तांचे डॉक्युमेंट्स हांवें मागयल्ले. आनी म्हाका सांगपाक खूब वायट दिसता की अत्यंत खाणेरडो कारबार ह्या दोनूय बँकांनी त्या वेळार जाला जेन्ना चेअरमॅन हे आशिल्ले. आनी हांव प्रूव करूं शकता, आय कॅन प्रूव दीस, कित्याक म्हजे कडेन विशय आसा आनी आय कॅन प्रूव दीस. आनी दुसरी गोश्ट, कोणूच ज्या पक्षान मोठो जालो त्या पक्षाक नांवां दिना. जो पक्ष मनशाक मोठो करता ताणें सन्मानान पक्ष जर तर नाका आसत जाल्यार ताणें पक्षांतल्यान भायर सरप. पूण पक्षाक कित्याय कितें उलोवन पक्ष असो पक्ष तसो हाजे फुडें ही बोट बुडटली, भोकां म्हणल्यार ताका ही भोकां कोणी घाली, ही मोकां घालपी कोण, ही म्हाका कित्याक पडले. त्या नंतर आजून पक्ष कित्याक 20 वर्सां जिवन दवरलो, 25 वर्सां, हाचेर विचार विनिमय जावपाक जाय. मनीस कोणूय कितें उलयता, आज बाबू नानोस्कर पक्षांतल्यान गेलो पूण ताणें पक्षाचेर कांयच उलोवना. वयल्यान ताणें सांगलें आपूण एक पक्षाचो बरो कार्यकर्तो म्हणून. आपल्या तिकीट मेळना अशी दिसली, तो सीट म्हजो पक्ष लडयना अशें दिसलें म्हणून आपूण भायर सरलो. तसोच महेश आमचो जो हलदोणा कॅन्डिडेट आशिल्लो तोय तसोच खातीर भायर सरला. अशें की खूब जाण पक्षांतल्यान भायर सरले. पूण जे मनशाक भारतांत कॅबिनेट मिनिस्टराचो दर्जो मेळ्ळो, 5 वर्सां MP म्हणून म्हजो पक्षान तांकां निवडून हाडले, पार्लमेंटान हाडले आनी पार्लमेंटान हाडून तांकां मोठे केले. ते मोठेपण कुशीन दवरून जेन्ना तांकां दिसलें की काँग्रेसांत बरो गेलो जाल्यार आपलें बरें जातलें, आज तांची परिस्थिती ना घरकार ना घाटकार जालें. हांव सांगता. आनी हाचे फुडें जे काँग्रेस सुरवातीक म्हजो पक्षाक सोंपो सोदताले, आज जे भोकां घातली म्हटलेली पळय म्हजो पक्षाक, ती काँग्रेसीन घातिल्ली त्या वेळार. लक्षांत हाडा, ती दुसऱ्या पक्षान घालून आशिल्ली. आमचे निवडून आयिल्ले मनीस कोण वताले पयलीं काँग्रेस. आज तीच परिस्थिती काँग्रेसीची जाल्ली आसा. काँग्रेसीचे जे 11 निवडून आयिल्ले तातले 8 भायर सरले. आनी ती परिस्थिती आज इतली बिकट जातली की गोंयांत काँग्रेस नेस्तनाबूत जातली. जशी मडकयत काँग्रेस नेस्तनाबूत जाल्या तशी काँग्रेस गोंयांत नेस्तनाबूत जातली. हांव चॅलेंज करता. कारण जे कोण कितें करता पळय ताका हें म्हणटा. जो मनीस कित्याय कितें करता तो सदांच बरेपणान उरना. कोणूय असो फाल्यां सकाळीं हांवें जर कित्याय कितें केलें आसत तें फुडें म्हाका करतलें. आनी ज्यांनी कोणी म्हजो पक्ष फोडलो पळय आनी फोडटा तांकांय तांची परिस्थिती हीच जातली. आज ताची सुरवात काँग्रेसीन जाल्ली आसा. आनी हें भोवतेक MP इलेक्शन हें काँग्रेसीचें गोंयांत लास्ट इलेक्शन आसतलें. गोंयांत आय एम टॉकिंग अबावट गोवा. आमी हे MP इलेक्शन त्या नंतर जे 3 आमदार उरले पळय ते सुद्दां येतले.
खंयचे तरी दुसऱ्या पक्षान येतले. हांव म्हणना आमच्या पक्षान येतले अशें, पूण खंय तरी एक दुसऱ्या पक्षान येतले ह्या बद्दल दुबाव ना. आज लोकांक दिसला की हे जे 2 NDAचे उमेदवार आसा, बाब श्रीपाद नायक सगळे फावटी उबो रावला, आनी जे बाय पल्लवी डेपो ताजेरूय कितें उलयता की ते हातूंत लोकां मदीं ना आनी कितें हे बरोबर न्हय. एक प्रतिश्ठीत घराण्यांतली बायल, उच्च शिक्षीत बायल जेन्ना उबी रावता तेन्ना आमी तिका हातभार लावपाक जाय. आनी त्या खातीरूच उच्च शिक्षीत आसून सुद्दां ती लोकां मदीं मिसळटा, लोकां पर्यंत पावता, आनी जे खंय पावना थंय आमी काम करपाक जाय. आनी तेन्नाच हें जैत म्हाका दिसता इजी जातलें. आनी येता ते इलेक्शनान मगो पक्षातर्फे दोनूय मतदारसंघांत जवळ जवळ ती 12-13% मतां मगो पक्षाचें आसा. त्या खातीर आमचे जे कार्यकर्ते आसा ते मन पसून सबंद गोंयभर काम करपाक लागतले. आमचो काम करपाचो सगळो प्रोग्राम 2 दिसांत आमी ठरयतले आनी त्या नंतर प्रत्येक मतदारसंघांत वचून आमी हें काम करतले. तुमकां हांव एक उदाहरण दिता जे श्रीपाद बाबूचे अगेन्स्ट जेन्ना आमचे देशप्रभू उबे राविल्ले तेन्ना अशीच परिस्थिती तयार केली. पूण प्रियोळा मतदारसंघात 19,000 मतां दिली आमी आनी श्रीपाद भाऊ जवळ जवळ 7,500 ते निवडून आले. आमी केलें, मगो पक्षान केलें आनी तशें मगो पक्ष काम परत एकदा 40 मतदारसंघात संघटीतपणे करून दाखयतले. आनी भारतीय जनता पक्षाचे 2 उमेदवार एलायन्स पार्टनर NDA म्हणून जे आसा तांकां जैतवंत करपा खातीर मना पसून काम करता. देव बरें. तुम्ही आता जेन्ना मगो सोडून आपान येयले आनी आतां आपान सून परत मगोन आयले तेन्ना तुमच्या कार्यकर्त्यांनी मत तुमी घेतलें? गोश्ट बरोबर आसा. खूब जाणां दिसतालें आप हो एक बरो पक्ष. हांव आपार चड उरता. आपाची सद्याची परिस्थिती जर पळयत तुमी गेल्या 25 दिसांची जाल्यार ती भयानक आसा. आनी ज्या मुख्यमंत्री आनी जो अध्यक्ष आसा ताका जामीन नाकारलो. हांव ताजेर कांयच उलयना कारण इट इज अ कोर्ट केस. हाजे वयल्यान जे आपांत मनीस आसा ते भितरलेले आसा. हे आपान केल्ले बरो पक्ष म्हणून कारण तांचे 3 मनीस ऑलरेडी भितर आसा. ऑलरेडी आनी 2 भितर वचपाचे तयारीत आसा. पूण तातूंत हो आसा आनी त्याचेर हांव चड उलयना कारण इट इज हे तुमचे सबड्युटीज आसा, सगळे सबड्युटीज आसा. हांव इतलेंच म्हणटा की जेन्ना उच्च शिक्षीत मनीस जो अध्यक्ष आसा, जो मुख्यमंत्री आसा, तोच सद्या आपान भायर ना, हे जे उमेदवारी ज्यांनी त्यांच्या खातीर काम केलें, लढले, तांणी कितें करपाचो हो प्रश्न येता. आनी जो मनीस गोंयांत तांचो सिस्टमी खातीर काम करतालो बाब नायक, ताका तर म्हाका दिसता म्हजे म्हायती प्रमाणे 31 पेज सुद्दां पडटा. आनी हे सर्वस्वीच आसा. जाल्यार तुमी भाकार आसा, तुमी ताची शहानिशा करूं शकता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता जे आपात कोण मनीस आसा, जे मतदार आसा आपाचे, जे कोण बाकीचे आसा, ते सगळे मना पसून NDA खातीर काम करतले आनी NDA निवडून हाडपा खातीर काम करतले. बाबा आनी एक गजाल तुमी म्हणलें जे तुमच्या पक्षाक अशें फोडपाचो प्रयत्न करता तो पक्ष सोंपलो म्हणून. हालींच एक गजाल अशी पयली सावड्डेचो तुमचो एक उमेदवार आशिल्लो तो असल्या टायमार BJPन गेलो. त्या गजाली कडेन तुमी ते एलायन्सान आसतना नंबर 1 म्हणजे जो उमेदवार आमचो सावर्डे मतदारसंघाचो जो गेलो तो खरेंच बरो म्हणलो, डावन टू अर्थ, केन्नाच कोणाकूच कितें उलोवपी न्हय. तो म्हाका मेळूना, मेळून शहानिशे करून हांव तुमचे कडेन येता. तुमी फुडल्या फावटी म्हजी जेन्ना मिटींग आसतली हांव मुद्दाम वचूना ताका, कित्याक तो कसले अडचणीत आसा हेंय म्हाका खबर ना.
पूण तो सुद्दां फाल्यां सकाळी BJP सोडून परत आमच्या पक्षान येतला आमी हांव रिक्वेस्ट करता आय कॅनॉट डिक्टेट दॅट बट डेफिनेटली हांव पक्षाक रिक्वेस्ट करतलो की त्या भुरग्याक परत घ्या म्हणून कारण तो भुरगो निवडून येवपाक सारको भुरगो आसा कोणीय बऱ्या पक्षान जर ताका पाठिंबो दिलो जाल्यार तो भुरगो निवडून येवंक शकता त्या बद्दल दुबाव ना आनी त्या खातीरूच ताका घेतला आसता